नमस्कार, गोमंतक टुडे या बुलेटिनान येवकार हांव संजना अंजुनकर। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो। 50 रुपयान वाडलो घरगुती सिलिंडर, जाल्यार वेवसायीक गॅसूय 350 रुपयान जालो म्हारग। सिलिंडर दरवाड घेयात फाटीं, तृणमूळाचो फुडारी राजन डिमेलोची मागणी। उण्या दाबाचे वायरीचेर पडली उच्च दाबाची तार, वायडोंगर पारशेच्या 8 घरांतल्या लायटींच्या सामानांचे जाले लुकसाण। जमीन हातसपाच्या प्रकरणात जी दारुलकारा आड दाखल केल्लो गुन्यांव फाटीं घेवपाक न्यायालयाचो न्हयकार 20 मार्चाक जातली फुडली सुनावणी। गोंयच्या आपतकालीन वेवस्थापन पंगडाक NDRF कडल्यान मेळटले प्रशिक्षण। उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत 2 कडेन जातले मॉक ड्रील। बलात्कार प्रकरणाची करतले खोलायेन चौकशी, मंत्री सुभाष फळदेसायाचें आश्वासन। आता खबरो विस्तारांत। 6 म्हयन्या उपरांत आतां परतून एकदा घरगुती आनी वेवसायीक सिलिंडराचे दर सरकारान वाडयला। ताका लागून सामान्य जनतेक म्हारगायेचो बरोच फटको बसला। घरगुती सिलिंडरा फाटल्यान 50 रुपया जाल्यार वेवसायीक सिलिंडरा फाटल्यान 350 रुपया वाडयला। घरगुती सिलिंडराचो दर आतां वाडून 1117 चेर पावला, जाल्यार वेवसायीक सिलिंडराचो दर 2180 चेर पावला। वो प्राइस आता लास्ट मंथ आसलो 1067 रुपीज आनी रातच्यान म्हणजे रातचे 12 रेट चेंज जाल्या आनी 50 रुपया तितून इनक्रीज जाला। सो आता जो घरगुती गॅस आमी डोमेस्टीक म्हणटा पळय तेजो प्राइस आता 1117 रुपीज जाला। तसोच कमर्शियल जे हॉटेल लायनींग बीन पळय जे सिलिंडर्स वापरता तेजो 350 रुपया 50 पैसे तितून वाड जाल्या। आनी लास्ट मंथ जेन्ना पळय तेजो प्राइस आसलेलो 1830 रुपया 1830 रुपया आसलो आनी आतां तितून 350 रुपयाची वाड जाल्या। तेज्या पयलीं लास्ट मंथ आसलो 2100 रुपया, तेन्ना तितून तो रेट कमी जाल्लेलो। 3 सिलिंडर पळय फ्री म्हणटा पळय तशें अजून आमकां कांय अपडेट ना, पण जे ऑयल मिनिस्ट्रीची गायडलायन्स आसा पळय त्या प्रमाणे ते 3 सिलिंडर फ्री म्हणटा पळय न्हू ते जे प्रायम मिनिस्टर उज्ज्वला योजना पळय जी आसा आनी जे बिलो पॉवर्टी लायन पळय जे पळय कोण आसा पळय तांकां तेंच्यांनी कनेक्शन्स घेतल्या पळय तांकां म्हणून अशें हांवें ऑयल मिनिस्ट्रीच्या गायडलायन्साच्या प्रमाणे ते इन्फॉर्मेशन म्हाका खबर आसा, पूण आमकां अजून ऑफिशियली तशें कांय येवंक ना अजून कित्याक आनी ती 3 फ्री सिलिंडर ते PM अंडर म्हणजे उज्ज्वला योजने अंडर कोणाक कनेक्शन आसा पळय तांकां ते आसा। म्हणजे नॉर्मल अशें BPL आनी APL अशी कार्ड आसा तांकां ती अजून हे करूंक ना, पूण सरकाराचे ते डिसिजन। घरगुती आनी वेवसायीक LPG सिलिंडरांचे वाडयल्ले दर कमी करून सामान्य नागरिकांचो भार कमी करपाची मागणी TMCच्या राजन डिमेलोन केल्या। भाजपाच्या डबल इंजिन सरकारान तरी नागरिकांचेर अन्याय करचो न्हय अशें म्हणीत दरवाडीचो खर निशेध ताणें केलो। TMC strongly condemns the price rise in the LPG. The housewives, BJP सरकार, डबल इंजिन सरकार गरीबाचे कुजनानी बावलो। Is it possible? See from where the rates have reached. So we strongly condemn it. बुधवारा सकाळी वायडोंगर पारसे ह्या वाठारांत उच्च दाबाची वीज वाहिनी उण्या दाबाच्या वीज वाहिनीचेर पडून 8 घरांक बरेच लुकसाण जाला। सुमार 8 घरांतले लायटीचे मीटर, TV, फॅन, फ्रीज तशेंच हेर लायटींचेर चलपी सामान शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान इबाडला। पंच तशेंच थळावो आमदार जी दारुलकरान येवन पळोवणी लेगीत केली।
शॉर्ट सर्किट जावन बरेच लुकसाण जाला, देखून सरकारान लुकसाण भरपाई दिवची अशी मागणी लोकांनी केल्या. असं झाला आवाज येलो वाढल्यान आवाज वाढल्याने आम्ही लायट पाट करून बंद घातली. आमच्या आग पेटली, आमच्या फ्रीजाकय आग पेटली, एका बटनाक वयल्या आणि इंडक्शन गॅसात काय माझ्या फटाफटा जावंक लागली. मीटर जवळ आता आमकां कळना न्हू काय झालं आणि काय ता लायट इल्याशिवाय कांयच कळना. आणि बल्ब माझे गेले 2-3 सारखे पटपट करून फुटानच गेले. 3 बल्ब माझे गेले आणि बाकीचे हे आता असत काय ना असत ते आमकां कळना. आता कशी सांगपाची कितकी येतली ती. पंच येयल्ली, सुनीता बुगडे पंच येयल्ली, तेका आपयली आमी. ती येयली आणि आमदार येयल्लो, जी दारोलकार येयल्लो. सकाळी लायट येयली आणि एकदम पॉवरफुल अशी फाक 2 फावटी हे जालो 7 आता किती गेला तुमचे मीटर जळला, मीटर गेलो आणि हे ट्यूब लायटी फ्रीज. आता टीव्हीचे बी सांगूंक शकना हांव तुका, कित्याक टीव्ही बंद आसली. आणि आता जेव्हा लायट येतली कनेक्शन दितले तेव्हा आता जावंक शकता. पंचायत येयल्लो, आमदार बी येवन गेल्यात, पंच मेंबर आमचो येयल्लो, सगळे जाण हे करून गेले. पण तलाठी बी तशें कोणी ना, कोण अजून तशें कोणी येवंक ना. उडे आता टीव्ही बी जर गेली, फ्रीज गेलो जाल्यार ही लुकसाणीच न्हू सगळी. आता हे बारीक बल्ब हे बी म्हणतो घालूं येता. मीटर आता म्हणतो तेंच्यांनी दिता म्हटले, चेंज करून दिता म्हटले. इलेक्ट्रीक ते सांगताले आता मीटर हाडून घालता म्हणून, पण अजून काय आमकां सांगूंक ना चार्ज बी काय असं हे करतले आमी. जमीन हडप प्रकरणात मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकार हांकां व्हड धपको बसला. मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान जीत आरोलकारा आड दाखल केल्लो गुन्यांव फाटीं घेवपाक न्हयकार दिलो. आपल्याच मांद्रे मतदारसंघातल्या धारगळ हांगच्या 1,44,000 चौकण मीटर जमीन हडप प्रकरणात आपल्या आड FIR रद्द करपाची मागणी करीत याचिका जीत आरोलकारान दाखल केल्ली. आमदार जीत आरोलकारान केल्ल्या जमीन हडप प्रकरणाची चवकशी जावची म्हूण आदोगाद आयरिश रॉड्रिगीज हाणें पोरू SIT कडेन कागाळ नोंद केल्ली. फुडली सुनावणी 20 मार्चाक दवरला. The Justice Jadhav one-man commission appointed to look into the rampant land grabbing in Goa has commenced hearing the cases today. The complaint against Mandra MLA Jeet Arolkar started today, and I pointed out to the commission that Jeet Arolkar, who is politically very influential, has grabbed land of Mr. Raulu Kalap in Mandrai constituency at measuring 1,44,000. Jeet Arolkar has also high-handedly grabbed property in the adjoining property belonging to lady Mrs. Shetty, widow Mrs. Shetty. So all the documents are before the SIT. It has been before the SIT from July last year, but since Jeet Arolkar has been very politically influential, the SIT has done nothing. Next hearing is on 20th of March before the one-man commission, Justice Jadhav commission, and the complainant will file a detailed affidavit on that day. The complainant will be examined himself before the commission, and we will also request the commission to summon the accused Jeet Arolkar so that he can explain what he has to say on this entire land grabbing. आपत्कालीन परिस्थितीन कितें उपाय येवजण करूं येता हाचेर नियोजन तशेंच पूर्व प्रशिक्षण दिवपा खातीर NDRFचो पंगड गोंयांत आयला. 3 तारखेर उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत अशे 2 सुवातेर ही मॉक एक्सरसायज जातली. ताजेच एक सेशन आयज सेक्रेटरिएट पर्वरे हांगा जाले. जे इक्विपमेंट्स डिजास्टर मॅनेजमेंटा वयर यूज जाता ते सगळे इक्विपमेंट्स डिस्प्ले हांगा केल्ले आमकां पळोवपाक मेळटा. जर एखाद्या वेळार आपत्कालीन स्थिती उपरासली जाल्यार राज्य तयार आसा काय ना हें पळोवपाक ही मॉक एक्सरसायज जातली म्हूण महसूल सचिवाच्या पत्रकार परिशदेन सांगलें.
of this mock exercise is to see as to what is the preparedness level of the state of Goa. Now, this was done in 3 phases. In phase 1, we had the orientation and coordination conference on the 16th of February, wherein we told the state and the districts as to what is expected out of them, so that they were able to prepare for it. And today, that is on the 1st of March, we had a tabletop exercise in which we painted various scenarios and we covered the worst case scenario of a cyclone hitting the state of Goa. In case that happens, what are the resources they have available with them? How will they use them? And what are the gaps, if any, they have? How will they fill that? That was the aim of today's exercise. Tomorrow is the day when they prepare all the simulation sites. We have given them 5 simulation sites where we will see their prophylaxis evacuation, search and rescue missions, how they do the search and rescue. Then also how the hospitals are prepared to get your mass casualties. And also in case of a hazardous chemical industry also getting sucked into the cyclone environment. And day after, that's on the 3rd of March, we'll have a proper mock exercise in which all these simulations are going to be conducted and played on ground. And all the responders, including the community, they have to respond. And then we have to identify if there are any gaps and see as to how well we can prepare the state to handle any disaster if it ever occurs. So that is how the broad exercise will be conducted. Thank you. फाटले कांय दीस आदीं बागा वाठारांत एका अस्तंत बंगालाच्या बायलेचेर जाल्ल्या सामुहीक बलात्कारा विशीं म्हाका प्रसार माध्यमां वयल्यान म्हायती मेळ्ळा. ह्या प्रकरणा विशीं आजून मेरेन समाज कल्याण खात्यान कसलीच कागाळ येवंक ना. पूण सामुहीक बलात्कारांत कोणाचो आस्पाव आसा हे विशीं गोंय पुलीस खोलायेन चवकशी करतले अशें समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय सांगता. मंगळारा पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रश्नाची जाप दितना तो उलयतालो. No, I have just gone through the media and it is revealed that woman, challenged woman is gang raped by 6 of the others who are not identified so far. आणि पोलिसांनी ताजे कॉग्निजन्स घेतिल्ले आसा. शी इज बीन ब्रॉट टू द police station and though we have not received any complaint as such, either in social welfare department or Divyang Commissioner, State Commissioner for Person with Disabilities, we have not received so far any complaint. But taking the cognizance of media reports, the Commissioner and the department has asked for the details and directed the police officers who are investigating the case to give us a report of all the findings. आणि ताजे नंतर आमी कितें करपाक जाता तें पळयतात की what way we can help the victim or what way we can take care of the victim. कशें जाता कितें जाता तें आमी पळयतले. स्ट्रिक्ट एक्शनूय मागता. Definitely it is. A stern action should be initiated. That is what the direction goes from our department and Divyang Ayukt. So we have directed the police department to take stern action and a fair investigation has to be carried out and the report needs to be submitted to the department so that in future such cases should not happen. पर्यटन राज्य आशिल्ल्या गोंयांत बायलांचेर जावपी बलात्कार आनी पर्यटकां मदीं वाडपी लूट मारींचेर पर्यटन मंत्री कित्याक ओगी आसा असो प्रश्न उपराशीत टीएमसीच्या ट्राजन डिमेलोन फोग काडलो. जपानी एम्बसीन लेगीत तांच्या नागरिकांक गोंयांत येतात जाल्यार अशा गुन्यांवकारां पासून सादर रावपाची शिटकावणी दिल्या. हाच्या परस चड लज्जेची गजाल ना अशें म्हणीत ट्राजनान उतरांचे फार पेटयले. Mentally challenged gang rape has taken place on the beach of Baga. Well, that person is living. What is he thinking about himself? He goes there after someone being collected. They are both by cancel work. I had asked that time and again repeating. Does the tourism department have an authority to go and check that? You told to cancel that fellow's license. The fellow who has not inspected, have you taken action against him? And police and the authority police are not scaling. What is the sanctity of their authority? Police will not interfere. Police are
आणि थंय वयता मागीर पुलिसांक येता लागीं आपल्याक सेक्युरिटी लावप म्हाका वयता की आपूण हें करता म्हणून पुलिसांक विचारता म्हणून मागीर यू आर पुटींग टीम इन प्लेस मरे वेर इज दॅट ओनली फॉर कलेक्शन दिस थाक when the Japanese embassy issued advice that he was silent. So what are we trying to do? Are his days come to go and before that loot? सरकारान सत्तेचे समीकरण साधपा खातीर म्हादयच्या मुद्द्याचेर तडजोड केल्ल्याचे जायते जाण उलोवन दाखयतात. उत्तर गोंयाक लागपी ह्या विशयाचेर आतां दक्षिण गोंयांतूय वातावरण तापपाक लागलां. म्हादयच्या मुद्द्याचेर सरकार जागे आसा पूण न्हिदेचें सोंग घेवन सत्ते खातीर भाजपा सरकारान ह्या विशयाचेर तडजोड केल्ल्याचो आरोप गोवा फॉरवर्डचो सरचिटणीस मोहनदास लोलयेकारान केलो. सरकाराची ही तडजोड भविष्यांत गोंयकारांक म्हारग पडटली अशें ताचें म्हणणें आसा. म्हाका दिसता की म्हादयच्या प्रश्नाचेर सरकार एकदम जागे आहा. कित्याक तर सांगता की सरकार ज्या तरेन लाचारी करता तांकां वयल्यान जेन्ना इन्स्ट्रक्शनां आयला ज्या तरेन लाचारी करता तें पळयतकीर अशें दिसता की सरकार जागेच आहा. न्हिदेची सोंग घेवंक लोकांक दिसता की ते न्हिदला म्हणना ते सत्ते फुडें तडजोड करपाच्या तयारीक लागिल्ले आसात. म्हाका अशें दिसता की म्हादयचो प्रश्न हो आनी म्हादयचें हें आंदोलन चलता किंवा हें करता हें सरकाराच्या विरुद्ध न्हीच. हें सरकारान खरें म्हणजे सरकार म्हणजे कितें सरकार हो गोंयचो ट्रस्टी अपोजिशन किंवा रुलींग हें जेन्ना उरता तेन्ना तुमी ट्रस्टी त्या ट्रस्टान कितें पळोवप की आपल्याल्या ट्रस्टाचो हें कशें वाडटलें हें पळोवपा जाय. ताजो हितसंबंद ताजें हितरक्षण करपाची जबाबदारी सरकाराची. आतां सरकार आपल्याली निश्ठा जर दिल्लीश्वरा कडेन गांड दवरता आनी जर तडजोड करता तर निश्चितच अशें दिसता की सरकार जागेच आहा. स्वताच्या सत्ते पायी आनी आपल्याल्या पदांसाठी ही जी तडजोड आहा ती भविश्यांत गोंयच्या लोकांक कितली म्हारग पडटली हाजो इल्लो सुद्दां विचार ना. आनीक हांव आतांच म्हणटालो की कशें की मनोहर पर्रीकर बाबतींत म्हागेले भरपूर डिफरन्स आशिल्ले पूण सरकार लाचाराचें नाशिल्लें. तो जें ठरयतालो तें गोंयचे साठी आनी तो स्वता डिसिजन घेतालो आनीक ताणें दिल्लीश्वरा कडेन केन्ना हें केलें ना. म्हाज्यान डिफरन्स आहा ताजें अशें न्ही की तागेल्यान म्हागेलें सगळें पडटालें किंवा हांव सामको कडवो विरोधक तसो पूण गोंयच्या बाबतींत तो जे डिसिजन घेतालो ते तो स्वता घेतालो. ही स्वता घेवपाची हिम्मत एकट्याय सत्ताधारी मनशाक ना. हें गोंयचें दुर्दैव. म्हादयच्या मुद्द्याचेर तियात्रिस्टूय फाटी नात. जायत्या तियात्रिस्टांनी आपल्या तियात्रांच्या माध्यमांतल्यान लोक जागृताय केल्या. पळयात म्हादयच्या मुद्द्याचेर तियात्रिस्ट रोज फन्स हांचें मत. म्हादय म्हणजे आमची आवय. आमी सगळे इश्यू जे गव्हर्मेंट खंय रॉंग येता थंय आमी अवेरनस क्रिएट कोताय तियात्रीस. मागीर सरकार आमकां कितेंय म्हणून कितेंय करूं तें आमकां पडोवन गेल्लेंच ना. पूण हो खतखतो जो आमचो कुडींत शिजता तें आमी भायर घालतात लोकांक पावयतात कित्याक ही अवेरनस जावंक जाय. आतां जो प्रश्न आमचे मदें आसा ती म्हादय हो प्रश्नाच्या फाटल्यान आमी सगळे तियात्रीस एकवटान आसात. आमी मागतात आमचे पॉलिटिशनांनी कितें वायट बरें आसा तें एकवट करचो आनी मुखार वचचें आनी हो म्हादयचो प्रश्न सोडोवचो. म्हजो दुसरो तियात्र येवचो आसा. हें अशेंच चलतलें. हांवें जायते तियात्र बरयल्यात अवेरनस क्रिएट करचे पासत गोंयकार आमी गोंयकार तुमी कोण म्हाका कित्याक पडला हे पण जायते तियात्र बरयले आनी म्हाका एवॉर्डूय मेळ्ळ्यात अवेरनस क्रिएट करपाक. आमी जिखोंकूच जाय जिखतले आनी प्रॉब्लेम ना आमी जिखोंकूच जाय पूण सगळे एकठांय येवंक जाय. हांगा म्हजी एक पार्टी ही म्हजी पार्टी अशें आपस्वार्थी जावंक फावना. आमी सगळे एकठांय येवंक जाय आनी एकवटान झुजोंक जाय आनी हे आमचे सगळे आमदार आनी आमचे पॉलिटिशियन आसात तांचेय लागीं मागता आमी एकठांय येवचे आनी एकवटान झुजचे. दर्या खोलांतल्यान व्हांवपी आमची माय. सह्याद्रीच्या दर्या खोलांतल्यान व्हांवपी आमची माय. तिच्याच मोवावरी उदकांत तान भागोवपी आमची माय. तिच्याच मोवावरी उदकांत तान भागोवपी आमची माय. कुळागरां आनी शेतां भाटां राखपी आमची माय. कुळागरां आनी शेतां भाटां राखपी आमची माय. गोंयकारांक दूद पाचपी एकटीच आमची पवित्र माय. कितें कितें सोंसलें ना तुवें. पयलीं म्हादय गोमती मांडवी रुपां धारणा करून राखले तुवेंच माय. राखले तुवेंच माय. आतां हड्डे फुडें करून शांत व्हांवपी मांडवी जावन तूंच माय. आतां हड्डे फुडें करून शांत व्हांवपी मांडवी जावन तूंच माय. तुज्या वृद्ध अवस्थेत धीट आसा तुजें गोंयकार माय. धीट आसा तुजें भुरगें माय. आवयक कशें सोडचें भुरग्यान.
आवयक कशें सोडचें भुरग्यांक, आवयक कशें सोडचें भुरग्यांक, रक्त आडटा प्रत्येक हड्ड्यान, जें कितें आपलें नासता तें अशें कित्याक चोरचें, जें खरेंच आपलें आसता तें अशें ओडून कित्याक व्हरचें. खूब जाल्यो कपटीपणां आनी चोरयोपणां, आतां पुरो जालें मामा खूब, पुरो जालें खूब. गौरांग प्रभू मळकणेकार सयत सुशांत कुंकळकार. माशेलच्या देवूळ वाड्यार दनपारच्या 2 सुमार अचकीत रस्त्या कुशीकच्या सुकिल्ल्या झाडांक उजो लागलो. उजो पालोवपी दळाक कळीत करून लेगीत उजो ते घडणूक थळार पावूं नाशिल्ल्यान थळां मदीं भिरांत पातळ्ळ्या. ह्या वाठारांतल्या लोकांक हो उजो कसो नियंत्रणांत हाडपाचो असो प्रस्न उपरासला. बाबा हांगासर सामको इश्कोला कडल्यान शारदा इश्कोला कडल्यान उजो पेटत येयलो तो सोमतो बाबा देववाड्यार हांगा पावलो आसा सामको. आतां देवळा कडेन पावपाचो आसा. सगळीं हांगासर घरां आसा आनी ह्या घरांक उजो पेटत जाल्यार आनी माणसुकीन आनी आजून फायर ब्रिगेड हांगा पावली ना. आनी पळय आतां हो सगळो धुवरेता हेवटे उजो पेटला हेवटे उजो पेटला आनी सगळे हांगासरले बाबडे सगळे लोक पायपां घेवन तो उजो पालोवपाक जाता इल्लो ट्राय करता. तर आमचे कडेन तें जमना. केन्नाच्यान वता हो सकाळ उदोळच्यान 2 कितें लागलोलो तो अजूनूय पेटता. फायर ब्रिगेड फायर ब्रिगेड तर अजून पावूंकूच ना. 2-3 कडेन फोन केले अजून पावूं ना. मोठ्या प्रमाणात मोठ्या प्रमाणात उजो पेटत जाल्यार सगळीं घरां वचूंक शकता ही. अजून उजो पालोवना ना अजून उजो पालोवना. चालू आसा चालू आहा. आनी सगळीं झाडां आनी ती झाडां सुकलेलीं आहा आनी ती कुरकुरीत जाल्ल्या कारणान ती सगळीं पेट्टा. पोनां सगळ्यो खोलयो आहा. त्या डोंगरांनी आतां कोण वयता. गोवा फॉरवर्ड पक्षान मडगांवां एलोक्युशन सर्त आयोजीत केल्ली. ह्या एलोक्युशन सर्तीन मादय हो विशय विद्यार्थ्यांक दिल्लो. 6 स्कुलांतल्या विद्यार्थ्यांनी ह्या सर्तींत वांटो घेतिल्लो. ह्या सर्तींत मुखेल सोयरे मोहनदास लोलयेकर हाजीर आशिल्ले. तशेंच सर्तीचे परीक्षक म्हूण प्रज्वल साकरदांडे, सुशांत कुंकळकर आनी प्रशांत नायक उपस्थित आशिल्ले. कर्नाटक राज्यातल्या भिंगड वाठारांतल्या भिडेचो उगम जाता. आतां तुमी म्हणटले अशें म्हादेशी लांबाय कितली? म्हादेशी लांबाय 81 किलोमीटर, 35 किलोमीटर कर्नाटकांत, 1 किलोमीटर महाराष्ट्रात आनी 45 किलोमीटर गोंयांत असो तिचो प्रवास आसा. 2002 ह्या वर्साच्यान कर्नाटक सरकारान ह्या म्हादेपेचेर खालसा बांदुरी नाला ह्या नावाचे धरण बांदपाक जाय. पूण हें धरण बांदलें जाल्यार गोंयाचेर परिणाम सामको भयानक जातलो. ताका हें धरण बांदपाक जाय कित्याक की तांकां तांचेच जिल्ल्यांनी बेळगांव, गडक, बगलकोट ह्या जिल्ल्यांनी उदक मेळपाक जाय शेतां कामा खातीर आनी पिवपा खातीर सुद्दां. पूण हाचो परिणाम जो गोंयाचेर जातलो ताची आमी आशा सुद्दां करपाक शकना. माद्रेच्या मुखार दिल्ल्या वाठारांत कितलेशे लोक आसात जे समस्ये कडेन विचारपूर्वक पळयतात. वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान ह्या प्रश्नाचो उत्तर सोदतात. हो सगळे यत्न कित्याक लागू करतात खबर आसा तुमकां? हो सगळे यत्न माद्रेचो प्रवाह तसोच चालू उरचो हाका लागून. देव बरें करूं.
दाबोळे विमानतळ टर्मिनल बिल्डिंगेच्या भायर कॅमेरे चालू नाशिल्ल्यान व्हडलो प्रश्न उपरासला. देखून विमानतळा वयले CCTV कॅमेराज दुरुस्त करपाची गरज आसा अशें समाज वावुरपी शंकर पोळजी हाणें सांगले. गुन्यांवांचेर आळाबंद हाडटले जाल्यार बस स्टँड, पार्किंग सुवातींचेर आनी उक्त्या जाग्यांचेर CCTV कॅमेराज बसोवपाची गरज आसा अशें ताणें सांगलें. सरकारान ह्या प्रश्नाचो बेगोबेग सुटावो करपाची मागणी पोळजी हाणें केला. सेफ्टीच्या हितान लोकांच्या चिता कित्याक आयज कॅमेराज जे व्हेरी इम्पॉर्टंट सारखे आनी आयज दाबोलीम एअरपोर्टाचेर एज पर माय नॉलेज कॅमेराज ना आनी आसात ते वर्किंग कंडिशनान ना. म्हणून दाबोलीम एअरपोर्टार कसलो इन्सिडंट जालो जाल्यार केसीस सॉल्व जायना. सेकंड थिंग पार्किंग लॉट आहा आनी पार्किंग लॉटान जर कोणाची गाडी चोरयेक गेली जाल्यार आनी कितें जालें तुमी कलेक्ट करतात मरे दिसाक 1 वराक तुमी 50 रुपया काय 60 रुपया कितें कलेक्ट करता. सो ते पयशे कलेक्ट करून आमकां ते फेसिलिटीज मेळना न्हू. कितें केव्हा घालपाक जाय तुमचें तें हें. म्हाजी जर गाडी गेली सपोज एक 4-5 लाखाची कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता. तुम्ही मागीर नाचयतले मरे आमकां. सो म्हाजी एक हंबल रिक्वेस्ट कितें रे की दाबोलीम एअरपोर्टाचे ईच एंड एवरी जो पॉयंट आहा एंट्री एक्झीट पार्किंग कितें लोकांचे अरायवल हेचे कडेन सगळे कडेन कॅमेराज कंपल्सरी आसपाक जाय. बेश्टे आमी वी आर अ टुरिजम स्टेट आनी तुमचे कॅमेरा ना म्हणून आमचें नांव पिड्ड्यार जावंक शकता. कित्याक गोवा सद्याक क्रायम रेटीन हाय आहा सारकें आनी आमचें नांव इंटरनॅशनली ग्लोबली पिड्ड्यार जालेलें आहा सारकें. सो म्हाजी कळकळीची विनंती की ह्या दाबोलीम एअरपोर्टाचेर जे कॅमेरा आहा ते एक्टीव करा आनी ज्या जाग्यार ना थंयसर बऱ्यांतले बरे हाय रेजोल्युशन कॅमेराज घाला जेणे करून 100 मीटर सुमार दिसतले अशें. गोमंतक टुडे हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. रोखडेच पळोवया आवाज गोंयचो हे बुलेटीन. खंयच वचूं नाका, पळयत रावात गोमंतक TV.